अत्यंत दुःखद आणि काळजाक लागपासारखी घटना काणकोणा भाटपाल वाठारांत घडल्या। जळारां मारपाचे बॅट चार्ज करपाक लायिल्ले आसतना विजेचो झटको लागून 11 वर्साच्या चल्याक दुर्दैवी मरण आयले। माहिती मेळिल्ले प्रमाण मरण पाविल्लो भुरगो 6वीक शिकतालो। शेनवारा रातच्या वेळार जळारां मारपाचे बॅट ह्या भुरग्यान चार्ज करपाक एक्सटेन्शन बोर्डा कडेन लायिल्ले आनी तेच काडटा आसतना लायव्ह करंटाच्या संपर्कान आयिल्ल्यान ताका विजेचो जबर झटको लागलो। झटको लागल्या उपरांत हो भुरगो बेशुद्ध जावन जमनीर कोसळ्ळो। घरच्यांनी ताका ताबडतोब काणकोणा कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान व्हेलो, मात दोतोरान ताका तपासल्या उपरांत मृत घोशीत केलो। पोलीस सर्जनान दिल्ल्या अहवालानुसार ह्या चल्याचो जीव विजेचो धक्को लागिल्ल्यान गेला। ताच्या उजव्या मांडयेर भाजिल्ल्याची खूण आसा आनी हाका विजेचो झटको लागिल्ल्याचो एंट्री पॉइंट मानला। तशेंच ताच्या दाव्या पांयारूय ल्हान खूण आसा, जो विजेचो एक्झिट पॉइंट आशिल्ल्याचो अंदाज आसा। विजेच्या धक्क्याक लागून ह्या भुरग्याक काळजाचो आताक आयलो आनी तातूनच ताचो जीव गेलो, अशी माहिती मुखार येता।